गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचे तुमकां खबर आसा खूब फावटी आमी गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचे बोवाळ घातलेलो जेन्ना चेडवांक 19 चेडवांचेर मॉलेस्ट जाल्ले रेप जाले म्हणून तेंच्यांनी जेन्ना ती खेळपाक गेल्ली भायल्या स्टेटीन तेंच्यांनी मेल धाडलेले गोवा क्रिकेट एसोसिएशनान परवरी त्या दिसा पासून आमी बोवाळ मारीत आसा आज सुद्दां आमी बोवाळ मारता तुमकां खबर आहा तेतून तो कोच आसलेलो पळय सर्वेश नायक म्हणून तेजेर अरेस्ट करा तेका FIR करा अशें म्हणून आज आमकां थोड्या दिसा भितर कळोन येयलें की तेका डिसमीस केला म्हणून हांव कालूच सेक्रेटरीक मेळोन येयलें सेक्रेटरीक मेळटकूच तेका हांवें सांगलें तुमी तेका डिसमीस कित्याक केलो तेजेर FIR कित्याक केली ना आनी आमकां जाय त्या सर्वेश नायकाचेर FIR जाल्ली जेन्ना तो इतलो चेडवांक मॉलेस्ट करता इतले सगळे करता आनी तेका लागून तुमी तेका डिसमीस करता जाल्यार तेका FIR तेजेर कित्याक जायना त्या चेडवांक न्याय दिवपाचो तो केन्ना त्या चेडवान जेन्ना पुलीस स्टेशनार येवन सांगले तांकां वयल्यान दाबले दवरले तो देसाय म्हणून कोण आसलेलो पळय त्या गोवा क्रिकेट एसोसिएशनान त्या देसायान सगळी भानगड केल्या आज कुडचडे सुद्दां जी भानगड जाल्या त्या भुरग्याक जो नायकाक थंयसर अरेस्ट केला तो कॉन्सुलराचो चेडो तेका सुद्दां फोणान घालपी होच देसाय तेका प्रोत्साहन करतालो तेका गाडी दितालो तेका भोडयतालो तेंची ती ब्लॅकमेल करून ते चेडवांक खंय खंय पावयतालो म्हाजे कडेन पेनड्रॉप पावलेलो आसा आनी हेज्या पयलीं तो तेजो पेनड्रॉप हांगासरलोय पावलेलो हांव केन्नाय सांगता म्हजे कडेन 7-8 जाणांचें कितें कितें आसा म्हणून म्हाज्या पेनड्रॉपाचेर ते हेच ते सगळे भानगडी आतां तेजोय बी म्हाजे कडेन पेनड्रॉप पावला की थंयसर पळय ते सोमांक ते हांगासर कुडचड्या बी चल्ला पळय न्हू तेंय म्हाजे कडेन पडला आतां हितून तेका हांव लिंक करिना पण एक तुमकां सांगता हो जो देसाय आसा हेणे ह्या सर्वेशाक हे कितले जरी तेणे चेडवांची थंय वाट लायली जाय तेका थंयसर सपोर्ट केलो तेका दवरलो आमी चीफ मिनिस्टराक लेटर केल्ले पयलींची कमिटी आसलेली तांकां लेटर केले पयलींच्या कमिटीन अजिबात तेचेर दखल घेवंक ना आतांची जी नवी कमिटी येयल्या त्या कमिटीक हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी तेका एटलिस्ट सस्पेंड तरी म्हणजे कामा वयरसून डिसमीस तरी केलो पण म्हजे मागणे आसा त्या चेडवां कडेन की तुमी आतां फुडें सरोन तेजेर कंप्लेन घाला बरें तुमकां परवरी वचोंक जायना तुमी हांगा ह्या DG कडेन हांगा मॅडम एक आसा DIG ती बरी आसा तिचे कडेन येवन कंप्लेन दिया आनी दाखया की हो मनीस कसो आनी कितें तेजेर FIR जावपाक जाय भुरग्यांनी फुडें सरपाक जाय कित्याक आज तुमचेर अन्याय जालो फाल्यां आनिकूय चेडवां थंयसर खेळपाक येता गोवा क्रिकेट एसोसिएशन हें एक अशें आसा की हांगा चेडवां खेळपाक येता गोंयचें नांव जाता सगळें कितें आसतना सुद्दां तरी तेका बेश्टो डिसमीस करूंक जायना जी चेडवां थंयसर खेळपाक येता तेंचें नांव बदनाम करता तांकां मोडून पयलींच दवरता तांकां अशें कितें करता जांकां मोडून उरता ती फुडें खेळूंकूच शकना अरे खंय खंय स्टेटीन वचपाची भुरगीं ती तांकां काबार करून दवरले ह्या सर्वेशान मागीर तेजेर FIR कित्याक ना तो देसाय म्हाका तेन्ना सांगतालो की तारा हे नाका जाल्ले उलयता ताका थापटोंक जाय म्हणून आज म्हाका ताका विचारीन दिसता म्हाका थापटोवपाचें चंद्रेश्वरान म्हाज्या तुका सगळ्या कडसून थापटयलो मरे झेत मारतालो न्हू कुडचडे इलेक्शनाक रावतलो आनी व्हडली व्हडली बॅनरां मारतालो आज देवान तुकाच थापटयलो आनी तुका काबार केलो म्हाका थापटोवपाची चिंत नाका ही चेडवां जी 19 आसा पळय तांकां जर न्याय तुवें दिल्लो न्याय जर त्या भुरग्यांक दिल्लो आपली भुरगीं अशी समजोन जाल्यार कितें बरें जातलें आसलें आमचे पळय त्या भुरग्यां कडेन आमचे मागणे आसा आमी लेटर केला त्या कमिटीक की आमी तुमकां आनी तेजी इतली कंप्लेन आमी केली 48 लॅक्साची सुद्दां जी गडबड केल्या आमी विजिलन्सान घातलेले पण विजिलन्सान सांगले हे आपल्याक लागना म्हणून आमी बोर्डाक धाडले बोर्डाक धाडून सुद्दां हे सगळे बरयले हे सर्वेशाचे बी हे कॉन्ट्रॅक्टराक 48 दिले ते आनी तेजेर बरी इन्क्वायरी चल्लेली आसा विजिलन्सूय आज इन्क्वायरी करता बॉम्बे बोर्डूय हेजेर इन्क्वायरी करता पण आमचे एक मागणी आसा सगळें काम वेवस्थीत चला ह्या कमिटीक ते पागीकूय धांवडोन घातलो बरें केल्लें आसा पण म्हाका जाय त्या चेडवांनी फुडें सरोन तेंच्यांनी FIR तेजेर करचें म्हणून जोर दवरचो म्हजो फूल सपोर्ट आसतलो आनी कितें आसा त्या सर्वेशाक फक्त डिसमीस केलोंक जायना ती साखळेची मॅडमूय ताका सपोर्ट करता हें जायनासतना तेज्याय घरान चेडूं आसा म्हणून तिणी चिंतोंक जाय की ह्या मनशाचेर FIR जावपाक जाय म्हजे परवरी PIक मागणें आसा की हेजेर FIR चवकशी करची आनी FIR करची हें आमचें मागणें आसा